is set to come alive as Viva Carnival 2026 marks a vibrant comeback, promising 3 days of non-stop festivities. Scheduled for Feb 15 and 16 with a grand carnival float parade on Feb 17, organizers promise a bigger, brighter celebration blending tradition, culture and community spirit. घेऊन हाडले 3 दिसाचे कार्निवल आसा आनी हांव मागता लोकां कडेन सगळ्या लोकांनी ह्या प्रोग्रामान हाजीर जावचे 16, 15, 16, 17 3 दिसांचो प्रोग्राम आसा. फर्स्ट दियाक खेळ आसा, दुसऱ्या दिसाक जागोर आसा आनी तिसऱ्या दिसाक मागीर आमचो फ्लोट आसा. सो लास्ट टायमूय हेंच्यांनी कार्निवल केल्लो कोर्तालीम विलेजस सो तेन्ना तांकां बरो फिडबॅक मेवलो. जायतो लोकांनी फर्स्ट टायम म्हणटकच आमी एक्सपेक्ट करूं ना तितलो लोक हाजीर जालो आनी जायत्या लोकांनी बरो फिडबॅक दिलो. असोच आमची कंटिन्यू दवरचो अशें म्हण सांगलें लोकांनी. सो ह्या वर्साकूय हांव तांकां मागता लोकां कडेन सगल्यांनी येवचें आनी ह्या प्रोग्रामान पार्टिसिपेट जावचें. कार्निवाल म्हणल्यार आमचो गोंयचो हें ती. सो ते आमी ते सांबाळून दवरचें, कंटिन्यू दवरचें आनी सगल्या लोकांक अपील करता आमच्या कोर्तालीम कॉन्स्टिट्युएन्सी ऑल ओवर गोवा सगळ्यांनी ह्या हितून पार्टिसिपेट जावचें आनी एन्जॉय करचें आनी जायते बरे बरे प्रोग्राम आसा. पयल्या दिसाक आमी कार्निवलाची सुरवात करतले कार्निवलाचे खेळ नाचोवन आनी आमचो मांड आसतलो थिंगा बांद्याच्या फर्सा कडेन नॅशनल हायवे 66. सो आनी पयल्या दिसाक आमचे 3 जाणां कलाकार आसतले म्हळ्यार बोरयणार आसतले आनी एकलो 3 पार्ट्यो दाखयतलो. एकल्याच्यो 3 पार्ट्यो, दुसऱ्याच्यो 3 पार्ट्यो आनी तिसऱ्याच्यो 3 पार्टी. आनी ताच्या फाटल्यान आमी आमच्या गांवचे प्रोमिनंट आर्टिस्ट जे हे खेळान ताणें फाटीं योगदान केलां तांचे आमी सत्कार करतले. म्हणून ह्या वर्सा आमी परत करता किंग मोमो, क्वीन मोमो आसतले. बरे प्रायज आमी दवरलेले आसा. फर्स्ट प्रायज 1 लाख रुपया, सेकंड प्रायज 75,000, थर्ड प्रायज 50,000 आनी 5 कॉन्सोलेशन प्रायज आसतली 10,000 हजाराची. तेच भशेन आमी फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशन दवरला. फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशनाक पयलो प्रायज 8,000 रुपया, दुसरो प्रायज 5,000 रुपया आनी तिसरो प्रायज 3,000 रुपया. एक ग्रँड फ्लोट परेडाक तुमकां आमंत्रण आसा. 3 दीस तुमी येवपाचें आनी फ्लोट परेड जाल्या उपरांत ऑलाव म्युजिकल शो, फामाद गोंयचो ऑलाव म्युजिकल शो आमी दवरला. प्रायज डिस्ट्रिब्युशन जाल्या उपरांत हो म्युजिकल शो आसतलो हे तिसरे दिसा. डियर फ्रेंड्स, to bring you in the spirit of carnival and to invite you, we have held this press conference. It's going to be a 3 days festival of fun, frolic and enjoyment. On the first day, we are having the traditional Khel Theatre by prominent Khel Theatrists, basically from our own village, Kortali. On the second day, we are going to have our traditional Zagor. Our MLA Shri Anton wants to preserve the tradition for the future generation, and that is why we are going to have a Zagor. And after the Zagor, we are going to have a very famous Goan musical orchestra, Omkar Melodies. On the third day is going to be a grand float parade with King and Queen Momo. We've got attractive prizes for the floats. The first prize is of rupees 1 lakh. The second prize is of rupees 75,000 and the third prize is of rupees 50,000. Plus there will be 5 consolation prizes of 10,000 each. We are also going to have the fancy dress competition where the first prize will be 8,000 rupees, the second prize will be 5,000 rupees and the third prize will be 3,000 rupees. Appealing to all of you, the people of Kortali, Vasco, Mormo and all of Goa to please come here and have the enjoyment of carnival on all the 3 days, not forgetting the grand finale of the float parade on the third day. जागराच्या मांडार रात जागोवपी तो जागोर जागरा म्हणटा मागीर इत्रुजाकूच जावप. आमी आतां कार्निवाल म्हणटा आमच्या कोंकणीन उतर इत्रुजाक जागोर आनी मांड खेळप. मागीर तातून लोकवेदाचो करतो, लोकवेदाचे खेळ जावप, जमनी वयले खेळ हे सगळे पारंपारीक बरो विचार
आनी बरे तरेन तुमकां पळोवंक मेळटलो सगळ्या लोकांक आनी तुमी येवचे आनी गेल्या वर्साक आमकां सरकार दिला तसो ह्या वर्साकूय दिवचो आनी तुमी बरे तरेन येवन ह्या 16 तारखेचो स्वास घेवचो.